लोकांची बेहिशेबी कॅश बँकांनी पार्क करूंक नोटी बदलपाक म्हूण परत परत तेच लोक येवंक लागले म्हूण बँकांनी लोकांच्या बोटांक शाई लावंक सुरवात केल्या. एकल्याक 2 फावट कॅश एक्सचेंज करूंक मेळची ना. आरबीआयच्या सुत्रां प्रमाण आतां गोंयांतूय बँकांनी बोटांक शाई लायतले. गोंयच्या आरबीआयच्या ऑफिसांत शाईचो स्टॉक पावला. कांय बँकांक शाई आरबीआयन दिल्या, कांय बँकांक ताच्या हेड ऑफिसांतल्यान पावल्या. आतां मंगळारच्यान गोंयच्या बँकांनी नोटी एक्सचेंज करतल्यांच्या बोटाक शाई लावंक सुरवात जावं येता. मात कांय बँकांची गत नोटीं भशेन जाल्या. तांकां अजुनूय शाई पाविल्ली ना. ते शिवाय गोंयांत अजून नव्यो 500च्यो नोटीच पाविल्ल्यो नात. आरबीआयची सुत्रां सांगतात नव्यो नोटी ह्या सप्तकांत गोंयांत पावंक शकतात. कांय सुत्रां सांगतात ते प्रमाण 500च्यो नव्यो नोटी ह्या न्ही फुडल्या सप्तकांत पावतल्यो. मात जर एखाद्या बँकेक नोटी बेगीन जाय जाल्यार त्यो आरबीआयच्या बेलापूर हेड ऑफिसांतल्यान हाडपाक शकतात. गोंयांत 500च्यो नोटी पावोंक नात आनी लोक 2000च्यो नोटी एटीएमांनी आसुनूय घेवंक तयार नात. गोंयच्या बँकांनी आनी एटीएमां भायर लायनी कमी जाल्यात, मात अडचण जाल्या ती नव्या 2000च्या नोटीची. लोकांक जाय 500 आनी 100च्यो नोटी. आणि 2000ची नोटी काढला त्याच्या बदला पहिली ते 500ची नोटी काढून जायशिल्ले. आता 2000 आम्ही एटीएमान घेतले की 2000 नोटी येता भायर, पण आम्ही कितें घेता जाल्यार नुस्तें घेवं आनी कितें वेपार बीन कशें करता जाल्यार तेंचे कडेन फुडें आमकां दिवपाक चेंज आसना. म्हणून सो पयलीं काडटा आसतना 500चे आउट करूंक जाय आशिल्ले, अशें 500चे आनी 100चे. हेजे फुडें जाता तितले बेगीन 500चे नोटी काडूंक जाय. ना आमकां फायदो काय ना. आमकां 2000 बिझनेस ना. आमकां कमीत ते 500चे नोटी जाय आसल्यार आमी कशें तरी एडजस्ट करता. 2000 आमचे काय बिझनेस चलना. आमकां बेगीन 500चे नोट भायर सरूंक जाय, तशें करपाक जाय. 500चे 100चे कोण आमकां चेंज दिना. हय, आमकां कोण चेंज दिना न्हू. 2000 घेवन गेले जाल्यार कोण चेंज दिना. 500 घेयना, 2000 चेंज दिना. आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. जाता इतके बेगीन 500चे 100चे नोट भायर काडपाक जाय. आमचे एक्चुअली कितें 2000 जर हाडले जाल्यार तुका बँकेच्यान आमकां दुकानदारा कडल्यान चेंज मेळना न्हू. 2000 घेतले जाल्यार अशी भानगडी आहा ह्यो. कितें तरी आतां तेजी हें घेवं जाय न्हू सरकारान. तेजें एक्शन कितें तरी बाबा हिंकां कशी तरी फेसिलिटी जातली हें करतलें तें तेणी घेवं जाय न्हू. 500 रुपया तरी मेळ्ळ्यार तरी जातालें न्हू. 500 रुपयाच्या नोटीचें नांवूच ना. 500 रुपयाची नोट गोंयांत पावोवची, गोंयांत काय अजून पावल्ली ना. 2000 आमी 2000 हाडी आमी बारीक 10 रुपया 20 रुपया तसले नोटी. 2000 ना जाल्यार खंयचे हाडटले. ह्यो 2000ची नोटी काडल्यार वायट कांय ना, बरें आसा. मात सरकारान एक काम करपाचें, शक्यतो ल्हान नोटी पयलीं काडपाच्यो. 100 रुपयाचे 1000चे मातशे पयलीं बाजाराक येवंक आसले. जे धंदेकाराक खूब त्रास जाता. बाजारांत कितें हाडूंक गेल्यार बाजारांत काय दोगा कडेन 2000ची मोड सुटी मेळोंक शकना. पहले मोदी जी तो अच्छा गवर्नमेंट चला रहे हैं. कहने का मतलब अगर 500 या 1000 का नोट बंद किया है तो पहले छुट्टा का प्रॉब्लम हो रहा है. छुट्टा सबसे पहले ज़रूरी है चेंज. पहले 500 का नोट या 1000 का लाना चाहिए, इनको अवेलेबल कराना चाहिए. सबसे ज़्यादा तकलीफ़ है कि चेंज नहीं हो पा रहा. अभी 2-4-10 दिन में हो सकता है क्लियर, लेकिन इतना भी परेशान लोगों को हो रही है, चल रही है परेशानी, और धीरे धीरे सही भी हो जाएगा. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेन शाईक पर्याय काढला. बँकेन खासा सॉफ्टवेअर डेव्हलप केला. एखाद्यान एकदा नोटी एक्सचेंज केल्यार तो राज्य सहकारी बँकेच्या दुसऱ्या ब्रांचींनी सुद्धा नोटी एक्सचेंज करूंक शकचो ना. तो मनीस आयलो की ताजे आमी ह्या सॉफ्टवेरान आधार कार्ड, जें ड्रायविंगाचें स्मार्ट कार्ड आसा ड्रायविंग लायसन्साचें, तें स्मार्ट कार्ड, पॅन कार्ड, इलेक्शन कार्ड आनी पासपोर्ट ह्या सही हाजेर बेज आमी सॉफ्टवेअर डेवलप केलो. ताणें खंयचें आपलें आयडेंटिटी प्रूफ दिलें तें आमच्या सॉफ्टवेअरान वतलें आनी फाल्यां सकाळीं तो परत आतां एक कडेन ह्या ब्रांचीक घेतले, फाल्यां सकाळीं पणजे ब्रांचीक घेतले पयशे आनी तो दुसरी ब्रांचीक गेलो जाल्यार तें रोखडेंच कळटलें हांगा माल तशें ताजें माल तशें की ताणें ऑलरेडी एक्शन घेतलेलें आसा. आनी दिस टायप ऑफ सॉफ्टवेअर डेवलप इन ऑर्डर टू अवॉयड द प्रॉब्लेम्स. डिमॉनिटायझेशनाचेर सहकारी आनी बाकीच्या बँकांच्यो अडचणी समजूंक म्हूण युनियन फायनान्स मिनिस्ट्रीन गोंयांत जॉयंट सेक्रेटरी संतोष वैद्याच्या फुडारपणा खाला टीम नेमल्या. ही टीम फायनान्स मिनिस्ट्रीक 25 नोव्हेंबरा पयलीं रिपोर्ट दितली. जो मेरेन 500ची नोट मार्केटान येवची ना तो पर्यंत 2000ची नोट लोक घेवपाक फाटीं फुडें जातले. आनी 500ची नोट अजून पर्यंत गोंयांत पावल्ली ना आनी ह्या विकेंडाक तरी पावतली अशी दिसना अशें आरबीआयच्या सुत्रा कडल्यान कळटा. आनी जर 500ची नोट
आतां जर जाय जाल्यार बँकाक स्वता वचून RBIच्या बेलापूरच्या ऑफिसांतल्यान वचून हाडची पडटली. व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी, निलेश परवारांगडा, हांव लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर.